सोरोन तुका बसोंक बंदूक येता देवातून समसो शेवो जिवीत तुका भेटोन दिता देवा तूं आमचो उजवाड तुजो परजड बगूंक येता देवातून आमचो आदार तुजी मदत मागूंक येता बापा पुताक आत्म्या वंदन महिमा सासना बापा पुताक आत्म्या वंदन महिमा सासना मोगेच्या भाव भयणीनो परत तुमकां व्हरतो स्वागत प्राचीन काळाच्या ह्या तिसऱ्या आयताराक हेचे देवसुतेन आमी बघिता जाता आसतना देवाक आर्गां दिव्या देवाचो उपकार बावड्या असले वर्तेंपाक ताणें आमकां पाव केला पवित्र रचना आमी मिसाचें बलिदान माया मोगान आतां आमी संभ्रम्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सवे आसो तुमची सवे आसू जेजू क्रिस्त दे म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनी मोगाळ भुरग्यानो आत्मीक जिणयेचेर एक नदर घालूंक आमकां आयची देवसुती आपोवणें दिता आनी आत्मीक जिणयेचेर नदर घालता आसतना ती जिणी उत्तम ना तर उत्तम करूंक ताका सर्जरी करूंक आमकां आपोवणें दिता आनी कसली ती सर्जरी जिविताच्या जरींत आमी एक जावन नितळ जावच्याक आमची पातकां वळखोन बगसणें मागोन देवाच्या वर्त्या मोगांत स्पिरितान जियोंक आमकां आदार दिला आनी असलो आदार आज आमी घेवया आमची आत्मीक तान भागोवच्याक जेजू आसा जिविताची जर दिवच्याक जिवीत दिवची जर तो आनी तसले जर आमचे थंय देंवता आसतना आमी प्रशांत वातावरण कशें नितळ निर्मळ जावन बरी आपुरबायेची जिणी जियोंक शकतले हांव तसलें बरेंपण देवान आमकां दिल्या खातीर ताका आभार मानया देवा मुखार आमी ल्हानशीं देवा मुखार आमी फातकी देवा मुखार आमी खालती जावन आमची पातकां वळखून घेतल्यार तो आमकां वर्तो करता तसलें वळखोवची जिणी आमी एक जावन आमच्या पातकांची दुखदन सांगता म्हणया हांव पातकेक सर्पदता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडांत दुसारून वायट आदो आनी बरें जाणून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून बगेन सदांच संवकार बरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वती देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्पदता देव आमची काकूत करूंक आमची पातकां बगसून आमकां ससणाच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर प्रार्थया सर्पदेदार आमच्या मगळा पापां भुखेन आनी तानेन आयल्या तुज्या वर्त्या आत्मे जिवितान बगिदा जावच्याक तेंच कण सेवंक आमकां तुवें आपोवणें दिल्लें आसता अमिसाच्या बलिदानान सदांच अपुरबायतरान आमी जियोंक आनी तेंच बळ आमच्या दिसान दीस जिवनांत आमी एकठांय करून त्या प्रमाणे आमी जियोवचें आमकां पावक कर आमी मागता आमच्या सुमेचो पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता
आणि राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. पयलें वाचप निर्गमन पुस्तकांतलें. पूण थंय लोक उदक नासतना ताणेन वळवळ्ळो आनी मोइजे विरोधशीण उलोवंक सांगूंक लागलो, आमकां तुवें इजिप्तांतली कित्याक भायर हाडलीं? आमी आमच्या भुरग्यां बाळां आनी जानवरां सांगता हांगा ताणेन मरचे खातीर. मोइजेन सर्वेस्पराक बोब मारली आनी म्हणलें, ह्या लोकांक हांवें कितें करचें? आनी थोड्या वेळान तीं म्हाका फातरावच्यार आसात. तेन्ना लोकां मोगल्यान तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक म्हणलें, इस्रायेलींतल्या थोड्या मालगड्यांक घेवन लोकां मुखल्यान चल. नील न्हंयक मारिल्ली ती बेतकाटी हातांत धर आनी वच. हांव होरेबाच्या कडपाचेर तुमचे मुखार उबें रावतलों. कडपाक मार आनी लोकांक पियोवणे खातीर हांतलें उदक भायर सरतलें. इस्रायेलींच्या मालगड्यां मुखार मोइजेन तशेंच केलें. ताणें त्या जाग्याक मास्सा आनी मेरिबा म्हूण नांव दिलें, कित्याक इस्रायेलींनी थंय झगडें केल्लें आनी सर्वेस्पराची परिक्षा केल्ली म्हणून सर्वेस्पर आमचे मदें आसा की ना. देवाचें उतारें. देवाचो व्हड उपकार. सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तुमची काळजां दारूण कोरी नाका. सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तुमची काळजां दारूण कोरी नाका. येया संतोषान सर्वेस्पराक उल्हासूया. आमच्या तारणाचे कडप जावन आसल्या वाखाणया. अर्गास्तुती करून ताचे समोर येवया. गितां गायनांनी ताची गीत गावुया. सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तुमची काळजां दारूण कोरी नाका. येया सोर पडोन ताका आराधन कोरया. आमकां रचल्या देवा हुजी दिंब्यांनी पोडुया. तो आमचो देव, आमी ताच्या सोरवाची शेळयो. तो पोस करून सांबाळता तो सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तुमची काळजां दारूण कोरी नाका. आज ताचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार अरण्यांत केल्ल्या बरी तुमची काळजां दारूण कोरी नाका. मोरीबंद आनी मासान तुमच्या पुर्वजांनी म्हज्या महत्कार्या देखलेली. म्हाका पारकिलो
आणि म्हजी परीक्षा केली. आज सर्वेस पोरासो ताळो तुमकां आयकात जाल्या. तुमची काळजां दारूण कोरी नाका. आज सर्वेस पोरासो ताळो तुमकां आयकात जाल्या. तुमची काळजां दारूण कोरी नाका. बागेवन पावलून रोमकाराक बरयल्ले चिटीवेलें वाचप. भावार्था वरवीं देवान आमकां आपणाक मानवली केल्यांत देखून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी देवा लागीं आमी शांतीन जियेतांव. तर आमी आतां अणभवतांव ती देवाची दयाळाय ताणेंच आमकां भावार्था वरवीं भोगूंक पावयल्यांत आनी ताकाच लागून देवाची महिमा आमकां मेळटली म्हूण बोरवांसो दवरून आमी मुरगोडटांव. हो बोरवांसो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उद्देशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. कितेंच करूंक आमकां सोकोत नासली तेन्ना क्रिस्तान ताचो नेमलोलो वेळ पावतोच खोट्या पासत आपलो जीव दिलो. एका प्रमाणीक मनशा पासत लेगून जीव दिवंक कोणाकूय कठीण. तरी एका बऱ्या मनशा पासत कोण एका वेळार मरूंक फुडें सरत. पूण आमी अजून पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे पासत मेलो आनी अशें देवान आपूण आमचो मोग करता म्हूण दाखयलें. देवाचें उतर हें. देवाचो उडोपकार. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता मोहिमे बोरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता मोहिमे बोरीत राया. सोम्या तू कोरेंस संसाराचो तारो दी म्हाका जरीचे उदार. हांवें ताने नाशे. वंदन तुका क्रिस्ता मोहिमे बोरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता मोहिमे बोरीत राया. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसू. समजवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. समारियांतल्या सिकार नावाच्या एका शाराक तो पावलो. जॅकोबान आपल्या पुता जेजूक दिल्ल्या जाग्या लागशिल्लो गांव तो. थंय जॅकोबाची बाय आसली. जेजू पैणाच्या पुरासणेन आयलो तसोच त्या बांयच्या कांट्यार बसलो. सुमार दनपारचो वेळ तो. तेदवा समारियाची एक स्त्री थंय उदक ओडोवंक आयली. जेजून तिचे लागीं विचारलें, म्हाका पियोंक गेलें उदक दी. ताचे सीस काण मोला घेवंक म्हूण शाराक गेल्ले. तिणें म्हळें, तूं जुदेव आनी हांव एक समारियगान, तर तुवें म्हजे लागीं पियोंक मागचें म्हळ्यार कशें? जुदेवांक आनी समारियगारां एकामेका पंक्ती संपर्क नातिल्लो. जेजून तिका जाप दिवन म्हळें, देवाचें देणें म्हळ्यार कितें? आनी तुजे लागीं पियोंक विचारता तो कोण हें समजल्ली जाल्यार
थंयसू ताचे लागीं मागती आसली आनी तो तुका जरीचें उदक दितो आसलो. स्त्रीयेन ताका म्हळें, सायबा, तुजे लागीं कळसो ना, बांय बराबर गूण आसा, तर तुजे लागीं जरीचें उदक खंयचें? आमकां ही बांय दिली आमच्या पुर्वा जाकोबान. तो ताची भुरगीं बाळां आनी ताची गोरवां प्रास हेर बांयचें उदक पियेल्लीं. तशें जाल्यार पुर्वजा प्रास तूं व्हरतो काय कितें? जेजून जाप दिली, हें उदक पियेलो हर एकलो परत्यान थान येता, पूण हांव दितां तें उदक पियेता तो परत्यान कधीच तान येवचो ना. हांव तुका दिता तें उदक ताचे भितर एक झर जावन सशणी जिवीत उमाळून वळटलें. ती स्त्री ताचे लागीं म्हणाली, सायबा, दी म्हाका हें उदक, थोड म्हाका तान लागची ना आनी उदक वडोवंक हांगा येवंकय पडचें ना. जेजून तिका म्हळें, वच, तुज्या घोवाक हापोन हाडणें. तिणें जाप दिवन म्हळें, म्हाका घोव ना. जेजू तिका म्हणालो, तुजो घोव ना म्हणून तूं सांगताय तें सारकें. येदोळच्या तुका 5 घोव जाले आनी आतां तुका एकलो आसा तो तुजो घोव न्हय. स्त्रियेन ताका म्हळें, सायबा, तूं प्रावा दी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें. आमचे पुर्वज ह्याच दोंगरार देवाक आराधन करतले, पूण तुमी जुदेव ताका जेरुजलेमान मात आराधन करचें म्हूण सांगतात. जेजून तिका म्हळें, म्हजें उतर सतमान बाये, ह्या दोंगरार जावं जेरुजलेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. तुमी नेण आसलेल्याक आराधन करतात, आमी जाल्यार जाण आसलेल्याक आराधन करता. कारण सडवण येवची जुदेव लोकांतावन, पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतालो आनी तो येवन जाला म्हळ्यार ही समा. असले आराधक बापाक जाय. देव आत्मा देखून ताका आराधन करतल्यांच्या आत्म्यांनी आनी ताका सतान ताका आराधन करी जाय. स्त्रियेन ताका म्हळें, क्रिस्त म्हणटात तो मागलोलो येता म्हण हांव जाणा. तो येता सकड संगती आमकां सांगतलो. जेजून म्हळें, हांवूच तो तुज्या लागीं उलयता तो. तितल्या तेचे सीस फाटी आयले. एकले स्त्रिये लागीं तो उलयता तें पळोवन ते अजाप जाले. पूण ताणें कोणें तुका कितेंय जाय म्हणून जावं वा तूं तिचे लागीं कित्याक उलयताय म्हणून जावं ताचे लागीं विचारलें ना. तवळ ती स्त्री आपलो कळसो थंयसर शाराक गेली आनी थंयच्या लोकांक सांगूंक लागली, येया, हांवें केलां तें सगळें म्हाका सांगतले एका मनशा पळया, होच क्रिस्त जायत काय? इतलें आयकून शाराचो लोक जेजू सरसे आयलो. हेणें मेस्त्री येल्लपणी जेव म्हूण सिसांनी जेजू वत्ताय करनासले. पूण जेजू तांकां म्हणालो, तुमकां कळीत ना तें खाण आनी जेवण म्हज्या लागीं आसा. कोणेय ताका जेवंक हाडणें दिलें काय म्हणून सीस एकामेका विचारूंक लागले. पूण जेजून ताका सांगलें, म्हाका धाडल्याची खुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण. आनी 4 म्हयने उपरांत लुवण म्हूण तुमीच म्हणटात न्हय? हांव तुमकां सांगता, तुमचे दोळे उबान पळया, पिकोवन धवी जावन लुवणेक तयार जाल्लीं शेतां पळया. लुवता तो आतांच मजुरी घेता आनी सश्टी जिणयेक पीक रास करता. अशें ओंपी आनी लुवणी म्हणून दोगी संतोश पावतात. ओंपूंक एकलो, लुवंक आनी एकलो, ही सांगणी खरी. तुमी गळोवंक ना त्या शेतांत लुवंक तुमकां हांवें धाडल्यात. गळयले दुसरेच आनी तांच्या वावंटीचो फळ तुमी भोगतात. हांवें केलां तें सकट ताणें म्हाका सांगलें म्हूण त्या स्त्रियेन म्हणलें आयकून त्या शारांतल्या समार समार्यागारांनी जेजूक सतमानलो. देखून ते समार्यागार ताचे सरसे आयिल्ल्या वेळार आपणाची राव म्हणून ताणें जेजू लागीं परतलें. देखून थंयच तो 2 दीस रावलो. जेजूची शिकवण ताच्याच तोंडांतल्यान आयकल्ल्या वरवीं आनीक जायत्या जाणांनी ताका सतमानलो. तवळ त्या स्त्रियेक ते म्हणाले, तूं सांगताय देखून आमी आतां सतमानता न्हय? ताणें उलयल्या आमीच आमच्या कानांनी आयकल्ले देखून संवसाराचो सडवंदार तोच म्हण आतां आमकां स्पश्ट जालें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तादे म्हज्या मोगाच्या भाव भयणो, आयची वचपा आनी वांजेल भोव स्वारस्यकरान आसा. तुमी पळयलें जाल्यार लोक पुरपुरतलो मोयशे विरोध आनी मोयशेक देवान दिली ताकीद पळया, घे थोड्या इस्रायलच्या मुखेल्यांक आनी वच त्या घडपा लागीं
आणि तुजो दांडो थंय मार. आणि उदकाची झरी उठली आणि तेच उदक सांग पावलें त्या लोकांक बावडटान एका निजा देवा थंय आपले दोळे उबारूंक. आणि उपरांत आज आमी पळयता आमच्या कश्टांचो फळ जावन आमी कितेंय त्याग आनी सॅक्रिफायस केलो जाल्यार ताचो फळ मोगाचो रूपकार जेजू आमच्या मद्यागात आसता. सदांच ताचें हजरपण आमचें थंय आसूंक आमी केन्ना आमचो त्याग आनी सॅक्रिफायसाद्वारे बरें जिवन जियेता त्या दाळा तो आमच्या सांगाता आसा. आणि आमी आयकलां जिवीत दिवचें उदक पियोंक दी सोम्या आणि तान मोजी बागय. जिवीताचो उंडो दायेन दी सोमिया आणि बोक मोजी तांबय. जिवीत दिवचें उदक घेवन आयिल्लो जेजू जाकोबाच्या बाय लागीं आणि आयिल्ली ती समारीची स्त्री दनपाराच्या वेळा उदक ओडूंक. आणि जेजू तिच्या लागीं उदक मागता. आणि स्त्री म्हणा लागली तूं जुदेव आणि हांव समारियागान खंय आमकां ताळ पडटा. तुमी उसले आमी कीळ. आणि ह्या वेळार जेजू म्हणा लागलो हांवें दिवचें उदक आनी कोणा कडेन तें उदक इसारताय म्हूण तुका कळिल्लें जाल्यार जिवीत दिवचें उदक तूं इसारती आसली. आणि त्या वेळार त्या स्त्रियेच्या मोतीक वसोंक ना हो जेजू होच मेस्सिया हो देवाचो पूत. तिका कांयच कळीत नासलें. दंपण पडली तिच्या दोळ्यांक. पूण केन्ना जेजू तिच्या कडेन उलयता तिच्या काळजाक तें नाटवता आणि अल्टार तिच्या दोळ्यांची खवळां पयस वेतात. आणि ह्या वेळार ती म्हणटा तुज्या कडेन कोळसो ना बांय गुंड आसा. इतली गुंडायची बांय ती कशें तूं उदक आवडटाय. तो म्हणा लागलो तें उदक हांव दिता तें जिविताचें उदक. आणि त्या वेळार ती म्हणा लागली दी म्हाका. आणि समी म्हणा लागलो तिच्या कडेन वच तुज्या घोवाक आपण हाड. आणि तो मेस्सिया म्हूण कळीत नासतना देवाचो पूत जेजू म्हूण कळीत नासता ती पटी मारता म्हाका घोव ना. आणि जेजून त्याच वेळार तिका म्हळें वय तूं सच सांगताय पूण आदी आसले 5 जाण घोव तुजे आतां तूं जियेताय तो तुजो न्ही. ह्या वेळार कितें घडतें आसलें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमच्या जिवनान म्हणे अशें सांगलें जाल्यार जेजूच्या विरोध हांव झगडे करूंक तयार जाता असल्या जाती आसली. वास्तविकतान आमच्या जिवनांत अशें कोणेंय आमकां सांगलें जाल्यार आमी कितें करता तुका कोणें सांगलें तुका कितें कळीत तूं कोण म्हजी कबडदार घेवंक म्हण हांवें सांगता. पूण समारीची स्त्री जेजूच्या वर्त्या उतरांनी प्रेरीत जाली. तिचें काळीज उक्तें जालें. तिच्या काळजांत आतां ती जिविताची जर देवांक सूर जाली. आणि त्या वेळार पळया कितें घडलें. ती बोबगलो ना जेजू विरोध जावना आणि ते ना भियान धांवना. आमी तडबडी तूं उपराटता नातलें प्रतिभटन करता ना तर धांवता. ती धांवंक येना उपराटूंक येना. ती म्हणा लागली आतां जाल्यार म्हाका कळीत जालें तोच सडवंदार मेस्सिया तुंचो. आणि धांवली खंय शहराक समारेच्या शहराक ती धांवली. लिपोवन बसोना कोणाक सांगात सरवना धांवन म्हणा लागली आयला तो मेस्सिया आसा तो म्हाका मेळ्ळो ताणें म्हज्या जिवना विशयान सगळें सांगलां. पळया उगडापें जाताना मोगाचें न्हू देवाचे वर्ते जर आमचे थंय देंवतना आमी आमचें काळीज उक्तें करता नितळ निर्मळ जाता. लिपोवन आमी कितेंच करूंक वचना. कित्याक लिपोवन करचें जावन आसा काळोखाचें बऱ्या आपुरबायेच्या दिसा उजवाडांत आमी जेवची भुरगीं उजवाडाची जेवच्या उजवाडाची भुरगीं आमी जाता आसतना आमी भियोवचें न्ही. ती गेली आनी म्हणा लागली सगळें ताणें म्हजें सांगलें. आणि लोकांक आपणान आयली सगळे समारीचे शहर ते आयले म्हणटा. आणि उपरांतली तांची उतरां पळया तुवें सांगलाय म्हण आमी पातयेवंक ना. आमी ताच्या तोंडांतल्यान म्हणजे एक उतर आमी आयकोन आज पातयेल्या. हें जावन आसा खरी साक्ष एका समारियागन एका पातकी स्त्रीयेन दिवची. आणि त्याच वांजलांत 4 अध्याय 14 वळींत म्हणटा पळय ती जर तुजे थंय बरोन वमतोन येताली. आणि ती जर जावन आसा जेजून दिल्लें 4 नांव पवित्र आत्म्याक ताणें दिलें बरोन वमतोची जर. तर आज आमच्या जिवितांत तीच जर
जेजू जावन आमकांय तसली सुटका दिवन दी. समारीच्या स्त्री येते घडिल्लें तें व्हरतें अजाप आनी पातकी जिणी बदलोवन नव्या जिविताच्या वाटेन ही एक सडवनदाराक वाट दाखोवन सडवनदार कोण म्हण दाखोवन दिल्ली कशें स्थानीक जो म्हणटा ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचेर पाप करताली. तशेंच समारीची स्त्री म्हणा लागली हो जावन आसा सडवनदार मेस्सिया आनी त्या मेस्सिया लागीं कितलेशा जाणांक तिणें हाडलें. तिचें वर्तें दायज तें मोगाचें सांग बरं आमी थोडे फुडें चुकोन पडटा थोडे फुडें पातां करता थोडे फुडें देवात हांव पयस वता पूण भियेनाकात मोगाचें पाटी येया ह्या प्राचीत काळार आमी देवाच्या वर्त्या जिविताच्या झरींत वांटेली जाताना जिविताची झर आमच्या थंय वर्तें दायज नितळाय हाडून दी आनी आमी देवाची मोगाची भुरगीं जावं दी. आमेन. आमचो भावार्थ एका निजा देवा थंय आमी उसारुया. एकाच देवाक सतमंता सर पददार बाप तो सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसता आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका सुम्या जेजू क्रिस्ता सतमंता देवाचो एकलोच पूत तो सर काळा परवीं बाबा तावन तो जल्मला देवा तावन देव उजवाड तावन उजवाड खऱ्या देवतान उपजलो खरो देव तो देवा तावन जल्मला ताका रसूंक ना बाबाच्या सैमासो ताचे सर वस्तू केल्यात आमा मनशां बसत आनी आमचे सडवणे बसत सर्गात हांव तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरीचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसत पोंच पेल ताका खुस्सा मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें ताका नेके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवन जालो सर्गात चडलो आनी बाबाच्या उजव्या बसला शिव्यांचे आनी मेल्यांचे मनसूब करूंक वैभवान तो परतून येतालो आनी ताच्या रजवटकेक शेवट आसना आनी पवित्र आत्म्या सतमंता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता ताव निप जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समासारको नमस्कार आनी महिमा पावो प्रभा देवरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कथोलीक आनी दोन तरे स्थापल्ले देवसभेक सतमंता पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्थान आसा म्हण मानता आनी मेल्यांच्या पुन्हा जिवनपणाक आनी ससण्याच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मुखार भाव भयणीनो आमची सर प्रार्थना देवा मुखार आमी उबारता आसतना ह्या प्राचिताच्या काळार सगळी अख्खी पवित्र सभा एक आबुरबायेचे आदर्श जिवन जियोन त्या पवित्र सभे आसले आमी सर्व एकामेकाच्या मोगान बरोवन आपली जिणी बदली करून त्या द्वारे आमी हेरांक करे सक्स जावच्याक कशें समारीची स्त्री त्याच जेजू सडवनदाराक एक खरी सक्स जावन सगळ्यांकी ताची वळख करून दिली मातनी जायते लोक ताका सतमानलो तशें आमी आमच्या जिवनांत भोव अपुरबाची कार्यां करून ह्या प्राचीत काळांत दान धर्म आमचे मागणे आमचे उपास आनी आमची बरीं कामां चड देखी बरी जावच्याक आनी त्या सम्याच्या वर्त्या जिवितान वांटेली जावच्याक आमकां तो नव्यान रुपीत करून दी आमची काळजां नितळ करून दी आनी आमची मनां ददोसकायेन भरून एकामेकाच्या मोगांत वाडोवंक तो आमकां आदार दिवन दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. विधीचेर उंड्या सोवे आमची काळजां दवरता सुखानी दूख सराम गेले जेजू तुका भेटयता सुखानी दूख सराम गेले जेजू तुका भेटयता उदकाच्या तेंब्या बोरी आमकां तुज्या गेर रोखता कुर्साचे तुजे बोरी जेजू मनशा तारणा कुर्साचे तुजे बोरी जेजू मनशा तारणा वेदीचेर उंड्या सोवे आमची काळजां दवरता सुखानी दूख सराम गेले जेजू तुका भेटयता सुखानी
सराम गेले जेजू तुका भेटयता म्हज्या मोगेच्या बाबडीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पद्धता देव बापा मानतात असलें जा म्हणून मागात. हे तुमच्या हातान ते बलिदान आपल्या मनाक आणि मैमेक आमच्या आणि अख्ख्या पवित्र सभेच्या धावाक सर्वेस्पर देव मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या मोगळा बापा आमी तुका भेटयता हांव एक काणीक तूं ओपोवन घे. आमची काळजां मोना ह्या काणिके दोरी एक जावं दी आनी सदांच तुका मानवा सारकी जिणी जीव आमकां पावक कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसू. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासोया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पर पवित्र बापा सरपद आणि ससनाच्या देवा सर काळी आणि सत आम तुका दिन वासम फावो. कायदो नीती सोणी आमच्या फायद्यासो. तुझ्या एकल्याच भुता आमचो सोडून जावन ह्या संवसारात दांडिलोय. ताची वळख त्या समोरच्या स्त्रियेन वर्त्या तरांक करून दिली आणि ताका करी सक्स जावन सगळ्या लोकांक सत्मान बरी तिणे केले. त्याच स्त्रिये वडे आमी वर्त्या पावडतान बरोवन ताका करा मोगान वळखून घेऊ. ताचे वर्ते सक्सी जावच्या आमकां तुवें आपयलाय आणि त्याच सक्सी बरी जिवनांत त्याच्या कश्टा मरणाने पुन्हा जिवना वांडली तुवें आमकां केलाय. त्या सोंतच्या नादाळ उल्हासता सगळो संसार आणि सर्गीचो सदळबाळ निरंतर गायतात तुझे मुखार. Povit dălbaranță सर्वेस पोतु. Povit dălbaranță सर्वेस पोतु. सर्गानी संसार बदला तुझ्या वैभवा. सर्गानी संसार बदला तुझ्या वैभवा. उन्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उन्सर्गी तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जरी तुझ्या पवित्रात्म्या दडोवन ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कुडू आणि रगत. आपल्या कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आणि म्हळें हो तुमी समेस घेयात आणि खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परिचय जाता ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आणि म्हळें ही तुमी समेस घेयात आणि हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सश्टी कराचे रगत पातकांच्या बक्षान मेळच्या तुमचे बसत आणि समेस मनशां बसत तें वाळवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. But that's a good burger too young.
तुझ्या कुत्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जे क्षमण आसणी पुन्हा जीवनपणा स्वामी भक्तीपणे उगडास करता आणि वो जिवीत सोडणं आणि सोडोवची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां पाव केले देखून आमी तुका दिन वचता आनी जे चिकूडान रगत सेवतला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पयस सभेस उगडास काड. लियो आमच्या बगेन बापा सोर आमच्या गोळी बापा सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगत मेल्या समेस्तां तुज्या परजळीत मुखार मळ पळोवंक पाव कर. आमा समेस्तांची दाय कर म्हण आमी मागता. ह्या भुरग्यांचे तुजी नदर घाल. अपरबाय तरान आमी तुका करे साक्षी जावच्याक नितळ निर्मळ जिणेद्वारे आनी भोव अपरबायच्या भावार्थ्या आनी बरोशेच्या खिळणांनी आमी सदांच सोबच्याक आमकां तुजो परजळ आमच्या थंय परजळ अशें कर. ओंकार मरे देवाच्या माये संगती बगेन दोन ताणें तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असेच सम फ्रांसीस सम पारपियो सम आंतोनी सम क्लारा बरोबर सश्टाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे महिमा गाव आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेतार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमेन आमेन आमेन. सोम्यान आमकां सदांच तुज्या मोगांची येवंक आनी खरें साक्षी जावंक आपण दिता आसतना ताणें दिलें तें प्रार्थना भक्तीन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यां पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवा. सर्वेच परस चड वायटांतले आमकां निवा. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदार जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान तेला आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकातांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदामुळे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशेपरमेन तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता आई ससनाच्या ससनाक. आमेन. सभेची शांती समाधान आनी माये मोग सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सुवे आसो. माये मोग आसो आनी संतोष आसो. उपकार जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी हे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकडूत कर. आमची काकडूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकडूत कर. आमची काकडूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी.
पळया मोगाच्या भाव भयणीर आनी भुरग्यानो आमचो जेजू सोडवणदार मेस्सिया हाची वळख त्या समारीच्या स्त्रीयेन वर्त्या दारान घेतली आणि आज तुका आणि म्हाका त्याच वळखींत एक जावंक जेजू आपोवणें दिता हाचे जेवणाक आपलेले आमी सर सुभागे सम्या सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोद हांव सांगता शेळ्यांक हांव दार मोजे वरवीं भितर सरल्यार कोणूय तो जावं जातलो सालवा सोडव ताका सुबामुदा देवता विश्वास दांस तुजे आमा शेळ्यांक गवळ्या जेजू एकाच इंडान वचो देवता विश्वास दांस तुजे आमा शेळ्यांक गवळ्या जेजू एकाच इंडान वचो ती स्त्री म्हणा लागली दी तें उदक म्हाका. जेजू म्हणा लागलो तें उदक तूं पियेली जाल्यार सस्नाक तूं ताणेवचें नाय. प्रार्थया सपदेदा आमच्या मोगळा बापां जिविताची तान भगोवच्याक दिल्लें तुवें तें उदक त्या स्त्रीयेक आम्हा सर्वांच्या काळजान सदांच बरोन वमतोंदी जिविताची जर सदांच मळटा आसतना चड आनी चड नितळ निर्मळ जावच्याक आनी तुज्या करा जिवितान आमी वांटेली जावन तुकाय आमी कर साक्षी जावन तुजो आमचो सोडूनदार म्हूण मानून घे आमकां पावक कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसूं आणि सर पदवेदा देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. खऱ्या बावडतांत जेजू खरे साक्षी जावन जाग आमकां आपोवणें दिला. समारीची स्त्री धांवली आणि म्हणा लागली तो जावन आसा मेस्सिया. हांव आनी तुमी तो कोण म्हूण सांगोंक आज अत्रेक धांव. तसले वर्तें उतर आनी जावाब दिवच्याक वचोन येयात क्रिस्ता शांतेन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजू मोजा इष्टा मोजा काळजान तुज्या सांगशी म्हाका रिगलोलो कितलो मोग आसा. दर्दीर मोजे गदा सोडून पयस पयस गेला पोतून यो मान काला घालू लोज दिसता. मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरी आशीर्वाद आमकां जेच्या बो पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद. अगेन कुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दिसपानांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.